जालें कित्याक एक्झॅक्टली? आतां मरे एक वरा फाटीं आतां घडलें अशें की आतां हो आमगे भाटपाचो एक भाव आमगेलो असो येतालो आनी ह्या वटेच्यान गोरवां धांवटायली आनी तो एक्सपायर्ड जालो. कांयच तागे एक मिनट कांय मिस्टेक नासतना अशें येता तेन्ना. आनी हो भुरगो आतां तागे भुरगे आहा बायल आहात आनी म्हाका दिसता कितें हें जावपाक कारण गोरू जी आसा पळय ती लोकां आतां कंट्रोलान आसात. जावं गोशाळा म्हण आहा आनी कितें आसा पेटी मदीं आयले पडले आनी हे पेटी पडले हात मोडलो पांय मोडले हें सगळें चालू आसा. खंय चालू आहा हें लोकांक कळना. मरतकर हें कळटा पूण हें एक्चुली कोणाली तातूंत चूक ना की गोशाळा जावं आनी कितें आसा ते रस्त्यार गोरवां 200-300 गोरवां उरतात. करता जाल्यार सारकें करपा जाय. सगळे कडेन वाटे गोरू म्हणटे उरपा ना. तेन्नाच हांव म्हणटा सुदारलें म्हणटा. हे गोरवां लोकांक जीव उडोवचो पडटा. गोरवांक चूक ना मनजात ती तांची कोण पालक आहा हे कोण कॅर घेतना. गोशाळेन सगळ्यांनी कॅर घेवचें आनी ही गोरवां आसली वाटेर येवपा जायना हें करचें जाल्यार हें जातलें. हें जायता वाटेभर लोक मरता पाडे कांय चूक नासतना. तो कितें बाजारान कितें हाडपा वता पाडो गोरू धांवटायली मेलो तें सुणे जालें हात पांय मोडलो पडलो हें चालूच आहा. म्हणटा हें अशें जावचें न्ही. हें हांगचो भाटपाचो आमगे भावो आनी हें आतां पडून तो भाट गेलो आतां. कंट्रोल ना गोरवांचें कंट्रोल ना. बाजारांत जावं वाटेर जावं हायवेचेर जावं खंयच तें गोरवांचें कंट्रोल सगळें भरपूर गोरवां. रातीन कल्ले मागीर कामाक लागून गेल्यार रातभर 200-300 गोरवां उरता. हें करचें अशें म्हाका दिसता. गोशाळे करता जावं आनी कोणी आसा ते समाज सेवक तांणी गोशाळे करचें अशें म्हाका दिसता. पेट्या बद्दल आमचें कांय करूं शकना सुण्या बद्दल. तुमी एक डेप्युटी चेअरपर्सन काणकोण म्युनिसिपालिटीचे सो ह्या संदर्भात तुमी कितें म्युनिसिपालिटी किंवा पंचायती कितें? पंचायती आमी सगळ्यांक तेंच सांगता बाबा हे पंचायतीन तुमी आसतना मुन्सिपालिटी आसतना तुमी गोशाळे खातीर जावं हे गोरवां खातीर कितें करात. बाकी बेश्टो पयशे मोडपा वाटे गोरवां खातीर मोडात. ताका बाटा जीव गेलो आसा कांय चूक नासतना गोरवां हिंडे हावटे धांवटायलो. म्हणून म्हाका कितें गोशाळे खातीर नाल्यार पंचायतीन ना मुन्सिपालिटीन हे तातूंत 3 जाणां करूं शकता. पंचायती हातूंत पुलीस करूं शकना फायर ब्रिगेड करूं शकना PWD कोण रस्त्यावयले करूं शकना. हें वाटेर जें घडटा तें करपाचें काम फक्त कोणालें पंचायती नगरपालिका आनी गोशाळा ही 3 जाणां काम. पुलीस कितलें म्हूण करूं जाणो जालें बरोबर. रातभर हें चलता रातभर आनी दिसभर बी हे सांजे खबर येता सादारण 1 वरा फाटीं असो कोणालो बळी वचूंक शकपाक केन्ना कोणा बळी वचूंक सांगूंक शकना. पण हांव फाल्यां वचूंक सांगूंक शकना. कोण केन्ना आमची फॅमिली जावं कोणा फॅमिली पळोवंक ना. आमगे कितें काम म्हगेलें खंय कितें जाता तें धांवपाचें काम म्हगेलें. धांवन कितें करता भायर तो गेलो भाडो आमी धांवन करता कितें वाचूंक शकना कांय ना. खालवडे काणकोण हांगा एक भाटपाचो मनीस आमचो 57 वर्साचो एलिजिओ फेर्नांडीस म्हणटा चावडेर वयतालो. तो स्कुटरीन स्लो वयतालो जेन्ना ह्या बाजून हांगा एक बैलांची अशी झुंड येयली झगडी करून आनी ताजे स्कुटरीचेर पडली. इतली तेजी स्कुटर स्कीप जावन फुडें गेली आनी ताका तो सिरियसली इंजर्ड जालो. सिरियसली इंजर्ड जातकीर ताका काणकोण हॉस्पिटलांत गेलो लोकांनी हांगच्या. तेन्ना काणकोण हॉस्पिटलांत वयतकीर कांय वेळान तेजी प्राणज्योत आसा मावल्ली तो एक्सपायर्ड जालो. विशय कसो आसा जे गोरवांची जो विशय आसा गोरवां हांगा रस्तभर आसतात. हांगचे जे दिलीप केंकरे आसा हेणें तिडक व्यक्त केल्ली आसा की गोरवां आसा ती रस्तभर हांगा गोरवां आसतात आनी सामकी कठीण जाता. ल्हान व्हड एक्सिडेंट डेली चालू आसता आनी जेन्ना अशी मोठी कितें फेटल जाता तेन्ना तें उजवाडा येता. तेन्ना लोकांची हांगची थळाव्या लोकांची मागणी आसा की आमची काणकोण नगरपालिका आनी पंचायतीन हेजेर दखल घेवन हेजेर कितें तरी उपाय करचो. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर.